घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. या सकाळीच्या वेळा आज आमी देवाक अर्घ दिता आसतना व अपूर्वयाची एक वळी आमच्या मुखार आसा. जॉन चॅप्टर 5:7 व अपूर्वयान पळया. पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका ताळ्यांत देव वयतलो म्हजो म्हणलो कोणीय ना. म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हर एक सकाळी आमच्या जिवितांत जावफ्रो दिसाच्या वेळार आमच्या जिवितांत असली एक सुरपणाची चिंता आमच्या भितर रिगोवन आमकां ती कांत येता. जावफ्रो म्हजो म्हणलो कोणीय ना, म्हजी म्हणली कोणीय ना. म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या सुमार दिसा पयले एका व्यक्ती ब्रेस्तराच्या मागण्याक आयिल्ल्या वेळार एक भक्तिवंत प्रत्येक तरान मागण्याच्या स्पिरितान आसलो उपास मागण्या करचो व्यक्ती म्हजे लागीं येवन म्हणूंक लागलो की ब्रदर कोणच म्हज्या आदाराक ना, कोणच ना. हांव एकसुरो हांव कांगाल जाला, निराश ते आसा. एक दीस म्हज्या जिवितान काडूंक जायना. म्हज्या म्हणल्यानी सगळ्यांनी म्हाका सांडला. हांवें सडनली म्हणलें तुज्या म्हणल्यानी सांडल्या वेळारच तुजो म्हणलो जेजू तुका हाताक घट्ट धरता. आयजाया 41:10 वास बाबा वास. तुज्या हाताक घट्ट ताणें धरला. ताच्या मोगाक अनुभव कर. जावफ्रो तुवें तुज्या मोगाच्यान तुजें काळीज दिलय. जावफ्रो तुज्या मोगाच्यान आज तें सगळें तुवें दिलाय. जावफ्रो तुज्या मोगाचें कितलें आसलें तें सगळें तुवें दिलाय. जावफ्रो आज ती तुजे सय आसूं ती ना आसूं ती इम्पॉर्टंट न्ही. ह्या संवसाराचे नियम जाल्यारय तुजो देव, तुजो मोग करतलो देव तो तुज्या सांगात आसा. तुजो हात तो घट्ट धरता. दोळांतल्यान तुका गळटली. येस ब्रदर येस. कित्याक म्हणल्यार म्हाका हे विसर पडले, म्हाका कळीच जावना, म्हाका विसर पडले. हांव कितले दिसता रडटा. ह्या दुकान ती म्हाका हाय एसिडिटी ब्रदर. रातचे न्हिदोंक जायना. काळीज कोणें धरल्या बरी जाता. कितले पटे वचून हॉस्पिटल ECG काडला. डॉक्टर म्हाका भोव मारता. आनी ECG या नाका तूं हांगा आमच्या हॉस्पिटलांत. म्हयन्याक 2 फावटी ECG काडली आसा ब्रदर हांवें. भियान
कितें जाता म्हूण कळीत ना. कितेंय धरल्या बरी जाता म्हाका, कितेंय धरल्या बरी जाता. ब्रदर हांव निसरलो ब्रदर. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या मोगाक हांवें अनुभव करूं ना. वय ब्रदर, कोणेंय सांगलें म्हजो देव म्हाका सांडचो ना. पण त्या खातीर वो म्हणटा की म्हळ्यार म्हजी म्हणली कोणूच ना. कित्याक जेजूचे सवाल हे आसले की 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. आनी प्रत्येक तरान वर्स 6 जेजून ताका पळयलो आनी थंय जायतो काळ असल्या गतीर आसलो म्हण जाणा जावन ताका म्हणलो तुका बरो जावं खुशी आसा की. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमची चिंता कितेंय आसूं दी, खंयचे स्थिती खातीर आमी आसूं दी, ह्या शेनवाराच्या दिसा जेजू विचारता तुका बरो जावं खुशी आसा की, तुका बरेपण अनुभव करून तूं खुशी आसा की. आज वयस या म्हणया. कोणें आमकां फसयला गी, कोणें आमकां लुटला गी, कोणें आमकां नागयला गी, कोणें आमचें नांवपाड केला गी, कोणें आमच्या काळजाक घाय गेला गी, तें इम्पॉर्टंट न्ही. जेजून आमकां विचारला, आज जणकला आनी विचारता आसा तुका बरो जावं खुशी आसा गी. कोणें कितें केलां सगळें जेजू जाणा. जेजू जाणा. आमी परतून तांची कंप्लेंट सांगची नाका. जेजू म्हाका तेणें 10 लाख फसयला, जेजू म्हाका अशें केलां तेणें, जेजू म्हाका तशें केलें नाका. जेजू जाणा. जेजू जाणा. आज तुजे समस्या जेजू जाणा जावन हे सकाळच्या वेळार तुका विचारता की तुका बरो जावं खुशी आसा की. जावं फ्रो एका सुवात आनीक सुवात ट्रान्सफर आसा, तुका वचूंक नाका. थंय जावं फ्रो हांगा 10 वर्सां तूं कम्फर्ट आसलें, बरें काम आसलें तुका, जावं फ्रो बँकांत ऑफिसांत, आतां तुका चेंज जाला, त्या सुवातेर तुका वचूंक नाका. जायते कश्ट मारते आसा. आज जेजू विचारता तुका बरो जावं खुशी आसा की. थंय हाचे वर्ते रितीन हांव बिल्ड करता. त्या सुवातेर आयजाय 45:2 हांवच तुज्या मुखल्यान वेता. जोशुआ 1:9 हांव तुज्या सांगाता येता, तूं भिया नाका. आज तो जेजू आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर जेजूची सकत अनुभव करा. कितल्या वेळार म्हणटा ब्रदर आमकां थंय ट्रान्सफर आमकां वचूंक नाका, आमच्यान जायना, वचूंक नाका. ना, त्या सुवातेर आनी वर्ते रितीन देव तुज्या जिवितान काम करता. थंय रडोन दुखां गळोवन टेन्शनां कश्टां देदस्पर जावच्या बदलाक जेजूच्या हातान सरेंडर करा. देवाक सर संगती साध्य. लूक 1:37. जेजूक अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया, गायनाद्वारी ते जेजू स्तुती कर. आमी जाणेकले म्हणया वेळार तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धन्या, जीवन मुझे जावे स्तुती गायन सुम्या, कर्म का सुम्या तुझे शांती साधन, कर्म का सुमिया तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धन्या, जीवन मुझे धन्या, जावे स्तुती गायन. वेश मसूर आसा थंय, वेश मसूर आसा थंय, मोगा संदेश हाडून, संदेश हाडून, दुखयलेल्यांक हांवें बक्षणे मोगान दिवं, दुबाव आसा थंय, पव जीव दो वैसम्या जेजू आयल्या सोम्या, उपकारे सर्वा कर्मका सोमिया, तुझे शांती साधन, शांती साधन, जीवन मुझे धन्या, जीवन मुझे धन्या, जावे स्तुती गायन, जावे स्तुती गायन. ते जेजू अर्घ दिता आसतना हांगा असले 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. पयल्या सुवातेर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. म्हाका मेळिल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. पयली साक्ष, म्हज्या दुयेक कठीण अलर्जी पिडा आशिल्ली आनी कितलें वखद केल्यारय गूण जावं नातले. ताका बूक वाचूंक शिकोवंक मस्त कश्ट जातले. क्रमेण म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक मेळ्ळें आनी आमी सदां आयकतले. हांव तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर फिलिपिकरांक अध्याय 4 वाक्य 6 आनी आमी तें सदांच रिपीट करतले. हांव आनी थोड्याच दिसांनी ताची अलर्जीक पिडा गूण जाली
आनी तें आतां मस्त बरें आसा. देवाक जावन अर्गां होगळाप स्तुती आराधन. दुसरी शख्स ताका MSc IT शिकून इंटर्नशिपाक कॉल येवना. आमी मस्त टेन्शन करून आसल्यां तो वळू हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी किर्तन 91:15 आमी सदांच मागतलें आनी आतां ताका इंटर्नशिपान इंटरव्यू कॉल आयलें आनी तें सिलेक्ट जालां आनी तें कामाक जॉयन जालां. देवाक जावन अर्गां तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू, हालेलुया. तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां तांचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळांतल्यान उलयतां. म्हज्या भयणीची प्रेसीची साक्ष दिवंक आशेतां. 20 वर्सां जावन आसली कोंकली रावानांतली वखद कणकण आसलें. मागीर एपडी रावल्या वेळार परतो जानेवारींत सुरू जाल्ली एप्रील म्हणसर कळयत नासतना आयली कोंकली. हे जायना जाल्यार वखद CT स्कॅन करीचें म्हणलें डॉक्टरान. पूण हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन देवाचें उतार विचारलें आनी ताणें देवाचें उतार आमकां दिलें आनी कळीत नासतना म्हजी भयण तें वचून आसलें. आतां म्हज्या भयणीची कोंकली संपून रावल्या म्हणून आशेता आनी जेजूक साक्ष दिता. अर्गां जेजू तुका म्हज्या काळजान तावन अर्गां जेजू तुका होगळाप तुका, आराधन तुका, मान तुका, नमस्कार तुका, हर्शितां तुका. तशें तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या टिमाचेर, हेज्या भावांचेर जेजूची आशिर्वादां मागता आनी भलायकी मागता. तुमचें मिसांव काम संवसाराच्या पोंतान पोंत विस्तारूं दी म्हूण मागता. जेजू तुका जावं अर्गां आनी होगळाप. जाणेकल्या सकाळच्या वेळार 5 बसोवणी आमी विस्वासान मागया. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. Submission उलो मारतले आमी एकल्याक सर्वण लागतली. Psalm chapter 84 verse 9. देवा आमच्या दारीचे नदर घाल, तुझ्या अभिषेकाचे मुखामळ पळे. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रे तुवें बगयलाय, तांच्या वटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितालो, तुवें धरून जाय ती वाट तुका दाखयतालो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितालो. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजे येवचें ना, मारीची पिडां तुज्या तंबा सरशी पावची ना. परत दोन टेस्टिमनी आयकून जेजूक आज आमी अर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर तावन हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. 2021 डिसेंबरान 29ताक म्हज्या पुताच्या काजारा डेट फिक्स केली. पूण कोरोना निमती तो गांवार आसले देखून ताका अर्जंट USA वचूंक कॉल आयिल्लें. उपरांत आमी 2022 एप्रील 24ताक काजाराक डेट फिक्स केली आनी आमी ब्रदर प्रकाश डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 46:1 आनी 40:13 रिपीट करूंक सांगलें आनी आमी सदांच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर मागून आसल्या. एप्रील 24ताक म्हज्या पुताचें काजार कितेंच अडकळ्यो नासतना, पावस नासतना बऱ्या तरान जालें. मुरये मायेन आनी तिच्या पुता जेजून रावून हें सगळें कार्य बऱ्या तरान चलून व्हेल्ल्याक हांव म्हज्या धन्य देवा काळजान तावन अर्गां दितां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या धुयेक फूड पॉयझन जावन 1 हप्तो पोटान दूख उळप आसलें. हांवें डॉक्टराचें वखद केलें तरी गूण जावना. हांव ताजे बसून मागून आसलीं. आमकां वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 32 आनी विस्डम 16:12 वाचूंक सांगलें. हांव तें सदांच रिपीट करून मागून आसलीं. आतां तें मस्त हुशार आसा, कांयच प्रॉब्लेम नात, कॉलेजीक वता. तशेंच साबार उपकार म्हाका ह्या मागण्या मुखांत्र देवान फावो केल्यात. हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश
सर याजकांक आनी डिवायन मर्सी ग्रूप मेंबर्सांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव तांकां दाराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव मारिया. हांव आज म्हज्या जिवितांत जाल्लें अजाप सांगूंक आशेतां. आमी एक बिझनेस स्टार्ट केल्लें. त्या वेळा कोविडाचो टायम जावन आसलो. बिझनेस मस्त सडन डावन जालें. त्या वेळा डिवायन मर्सी ग्रुपाचें लिंक म्हज्या पेरंट्सा तावन म्हाका मेळ्ळें. आमी हें मागणें आयकूंक स्टार्ट केलें आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक पिटिशन आमी सेंड केल्लें. त्या वेळा तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें जावन आसा द्वितीनियम 28:8, कीर्तन 55:22, कीर्तन 34:19, कीर्तन 118. हें आमी कितलें सादी आसा तितलें रिपीट करन आसल्यां. अशें आमी रिपीट करनच आसल्यां सदांनीच आनी मागणें करूंक ह्या तिनी सेशनांत आमी पाल घेवन आसल्यां. आमकां अजाप म्हणल्यार बरी 4 म्हयन्यांनी बरें बिझनेस येवंक स्टार्ट जालें आनी आजुनूय येवनूच आसा. तशें जेजून आमचेर दाखयल्ल्या काकूळट आनी आशिर्वादाक आमी अर्गां दिता. तशेंच आमच्या खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या सगळ्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण सांगता आनी तांचेर देवाची आशिर्वादां आमी मागता. तशेंच आमकां आमच्या वयर दाखयल्ल्या काकूळटी खातीर देवाकी आमी अर्गां दिता. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतार म्हणटा गे आज आमकां जाकोबाच्या पुत्रान 4-7 वळी जेम्स चॅप्टर 4:7 व अपुरबायेचें उतार आमी आयकूया. देखून देवाक तुमी खाल जाया. देखून देवाक तुमी खाल जाया. देखून देवाक तुमी खाल जाया. देवसराक आड रावा. देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तावन फळटलो. आनी तो तुमचे तावन फळटो. देखून तुमी देवाक खाल जाया. देवसराक आड रावूंक जाय. देवसराची कुतांत्रां हर एक दिसा आमी समजून घेवंक शकता. 1 जॉन चॅप्टर 2:16 पळया. 1 जॉन चॅप्टर 2:16 संवसारांत आसले सगळे म्हणजे रक्तामासाची वंदवण्यो, दोळ्याची पुस्तवणी, तशी जिवनाची पोकळ दवलत हे सगळे बापात हांव न्हय बगार संवसारांत हांव आयलेले. संवसारांत हांव आयलेले. परतून एक वाच्या संवसारांत असले सगळे म्हणजे रक्तामासाची वंदवण्यो, रक्तामासाची वंदवण्यो, राग जावफ्रो, मसो जावफ्रो, हेरांक सकयल घालचे, वायट करचे, एक घडये भितर विंगड करचे एकामेकांक. म्हज्या मोगाचें न्हू कितलेय पोटी आमी थोड्या जाणांक काळीज नातल्या बरी आमी एकामेकाक द्वेशीत जावफ्रो. हे सिंपल कारणा खातीर एकामेकाची काळजान घाय करता जावफ्रो. म्हज्या मोगाचें न्हू आज प्रत्येक तरेन जेजू त्या व्यक्ती तुका बरो जावं खुशी आसा घे. तो व्यक्ती म्हणून म्हजो म्हणलो कोणी नातलो ताळांतलें उदक हालयता आसतना म्हाका त्या सुवातेर पावोवंक जावफ्रो. ताच्या जिवितांत खंयची कोडू चिन्नां आसली जावफ्रो. जावफ्रो ताका कोणें प्रॉमीस केला जावफ्रो ह्या पोटी 100% उदक हालयतना तुका उदका लागीं व्हरून पावयता म्हणून. जाल्यार व्हरून पावोंक ना जावफ्रो. आनी तीच व्यक्ती वचून बरेपणान जोड घेवन फाटी गेला जावफ्रो. जाल्यार जेजू तशें न्ही. जेजू काळजां पळयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू 38 वर्सां पडोन आसल्या व्यक्ती लागीं स्वयं जेजू येता. कोणीय आपोवना जेजू. म्हळ्यार जेजूची दिश्ट जण एकल्याचेर आसा. ह्या सनवाराच्या दिसा जावफ्रो खंयचेय समस्या आसूं तुमी, खंयचे कश्ट आसूं दी जावफ्रो, जायते मागला जावफ्रो तुमी, जाल्यार जेजूक सगळें कळीत आसा. सगळें कळीत आसा. ह्या व्यक्तीन मागला गी ना गी आमी नेणाव जाल्यार 38 वर्सां ताळ्यांत घेवन पडोन आसल्या व्यक्ती लागीं जेजू स्वयं गेलो. म्हळ्यार हर एका व्यक्तीची जेजू काळजी आसा. म्हळ्यार खंत आसा. जण एकल्यानी बरी जायची. जण एकली आज म्हजी पर्सा, आज हांव तुमकां साकोर म्हणिना इश्ट म्हणटा. म्हळ्यार स्वयं त्या जेजू म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11:29
हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो अडतीस वर्सां पडोन तूं आसय जावफ्रो हांव तुका तशेंच सोडचो देव न्हय. हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. आज तुवें सुरसुरे म्हाका आसा. तुवें बरो जायचें, तुवें त्या सुद्दां उठाचें. जावफ्रो तूं कोणें आडपाय दिला, जावफ्रो कोणें तुका हेल्प करूं ना, जावफ्रो प्रॉमिस मात केला, जावफ्रो विंगड विंगड आमच्या जिवितांत सेम घडिता कित्याक आमी ह्या संवसारांत आसा. त्या खातीर पळय आमकां देवाची तर बापूर बायल म्हणटा की 1 John chapter 2:16 पळया. संसारांत असले सगळे म्हणजे रक्तमांसाची वंदवण्यो दोळ्याची पुस्त संवसारांत असले सगळे ह्या संवसारांत असले सगळे. त्या खातीर ह्या संवसारांत असले रक्तमांसाची वंदवण्यो दोळ्याची पुस्तवणी तशें जिवनाची पोकळ दौलत जिवनाची पोकळ दौलत आमी कांयच न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हज्या कॅरिस्मेटीक जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू 18 वर्सां प्रायची हांव कॅरिस्मेटीक जॉयन जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार 30 वर्सां 25 to 30 years हांव कॅरिस्मेटीक जिवन आसा. हांवें पळयलां कितलेय सुवातेन खंयची जिवीत. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या संवसारांत आमी एक पळयणारी उडास दवरूंक जाय. त्या खातीर संवसार व्हरता तशें आमी वेचे न्हय. संवसारचे पुस्तोळेक आमी वळाक जावचे न्हय. पोकळ दौलतेक ह्या खंयच्याय हुद्द्या खातीर आमी झगड पडून देवाची कृपा आमी होगडून घेवचे न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू हुद्दो जावफ्रो ही जागो आमकां कोणाकय शाश्वत न्हय. आमकां जण एकल्यांक वचूंक आसा बापाच्या घरा आनी जेजूस वाट जावन आसा बापाच्या घरा वेची. त्या खातीर ही कुशालकाय आमच्या भितर आसूंक जाय. हे समाधान आमच्या भितर आसूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार दिसा पयले एका लास्ट स्टेज कॅन्सरान आसल्या एका व्यक्तीन ताच्या कुटुंबाद्वारे म्हाका एक फोन केल्लो आनी ह्या व्यक्ती म्हज्या लागीं 2 उतरां म्हण एका हप्त्यानी तो सरलो. बट ह्या व्यक्तीन म्हणलें म्हाका भोव अपुर्वायन खुशी आसा की आयकूंक भोव अपुर्वाय लागले की म्हाका तो म्हणलो ब्रदर तुज्या मागण्या कंटिन्यू आयकून आसा. देव तुका बेसांवांनी भरूं दी. कित्याक म्हणल्यार कितल्यो भासोण्यो देव आमच्या जिवितांत करता न्ही गे ब्रदर. हे तुजे मागणे आयकून एक सुटावे कुमसार हांव जाला. सुटावे कुमसार म्हाका कॅन्सर आसा आनी लास्ट स्टेज ब्रदर हांव फाल्यां गी एक हप्तो गी एक म्हयनो गी हांव नेणा जाल्यार हांव म्हज्या बापाच्या घरा वेता आनी व्हरतो संतोश म्हाका. कित्याक हांव खुशाल आसा. म्हजे भितर एक खुशालकाय आसा. म्हणल्यार कितलो देव असो मोग करता न्ही गी ब्रदर. कितली भासोणी तेणें आमकां दिला न्ही गी. कितल्या लोकांनी लास्ट म्हणजे बेंगलोर थंय कॅन्सर पिडे आसतना एका भयणीन म्हाका फोन केल्लो उलयता ते म्हणा लागले ब्रदर हे कॅन्सर आयिल्लें म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही. हे कॅन्सरा द्वारे ते जेजूच्या गुंड मोगाक हांव वळखोंक आसा वळखा ते आसा न्ही की ते इम्पॉर्टंट जावन आसा ब्रदर. म्हज्या मोगाचे न्हू एक पोटी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक एक जावन रावा म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर परतून त्याच वळेर आमी 1 John chapter 2:16 पळय. संवसारांत असले सगळे म्हणजे रक्ताची वंदवण्यो दोळ्याची पुस्तवणी तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापात येवंकूच येना. कित्याक देव जावन आसा पवित्र. जेजू पवित्र. आमी जावंक जाय ताची भुरगीं सदांच पवित्र आनी पवित्र. दिसान दीस आमी ताच्या मोगा लागीं चिपकून रावंक जाय. परतून पळय 1 Corinthians chapter 6:19 to 20 तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणात गी. तोच आत्मो तुमचे ते वस्ती करता न्ही. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्हय. आमी कोणच आमची आस्त न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फ्राय कुडीन मात्र आमकां स्वास आसा. त्या खातीर कुडी खातीर चड रितीन आमी इम्पॉर्टंट दिवन आसा. आत्मो इम्पॉर्टंट जावन आसा. ह्यो आत्मोच खंय वचूंक जाय त्या सुवातेर वचूंक जाय. हो आत्मो आमकां बापान दिल्लो आमी त्याच सुवातेर परतून आमकां वचूंक जाय. परतून म्हणटा पळय तुमी तुमची आस्त न्ही व्हरते मोल दिवन तुमकां जण एकल्यांक विकते घेतला देखून तुमच्या कुडीन तुमी देवाक महिमा दिया. कुडींत आज देवाक महिमा दिया. न्ही वायट करण्याक न्ही वायट सक्तेक न्ही देवसराच्या पुस्तोळ्याक आनी पोकळ दौलतेक न्ही. आज देवाक आमी अर्घा दिवया आनी त्या देवाची मोगाची भुरगीं जावन सदांच त्या देवा सांगता चिपकोन रावया. त्या समया ते एक जावन रावया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया
आनी मागया सनवारच्या दिसा मोगाळा जेजू आमचे काळीज, आमचे मौन, आमची जिवी तुझ्या हातान समर्पित आहे जेजू. तुझ समचो आसरो आनी बरोवचो जीव दातार जावन आसा जेजू. आज कर म्हाका जेजू एक खातीर तुझ्या मोगाची प्रशांतीपणाची जेजू तुझे ते एक जावन रावूंक सदांच म्हाका कृपा बोड सकत लाभय जेजू. आज मागता हांव सगळ्या संवसार आसल्या कॅन्सर पिडेस्तां खातीर, आयसीयूत व्हेंटिलेटर आसल्या, कोविडान वळवळतल्या, हे सकाळचे उठोवंक जायनातल्या, कठीण ताप, खोंकली, आंग पांग दुख, शेळ, स्वास काडूंक जायना असल्या सगळ्या पिडेस्तां तुज्या आमकां उबारता जेजू. ह्या पिडेंतून तांकां सुटका लाभय. कोणाक काम ना, पयशांचे समस्या, रीण आसा, कश्ट आसा, हे सगळं बंदकणितावन कश्टातावन अस्कत सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जाऊंगे स्तुति गायन. कर म्हाका जेजू, कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया प्రైజ్ द लॉर्ड. म्हज्या मगजचे न्हू ह्या सकाळच्या देवाक आमी अर्घयता आसतना आयचो दीस त्या सुमेच्या रावा ताच्या सावळ्यांत रावया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूरतावन हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो न्हवरो मस्कतांत काम करनासलो. म्हज्या न्हवऱ्याची कंपनी बंद जाल्ली. ताच्या दनयाच्या आनी एक कंपनीन तो आसलो. 1 वरस विजा नासतना तो थंय आसलो. विजा मारूंक सांगल्यार जायत म्हूण सांगतले तरी विजा मारूंक नासलेली. आमी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत भाग घेवन आसल्याव म्हज्या न्हवऱ्यान ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून मागूंक सांगलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करनासल्याव ऑक्टोबर 14 तारखेर ताजी विजा मारली. देवाक जावन अर्गां, होगलापणी, महिमा. तशेंच आमच्या जिवितांत ल्हान व्हडा जापा केल्ल्या धन्या देवाक आमी अर्गां दिता. ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर विस्नार आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव लुड्डिना गोंयांतसान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. 2 फावट म्हजें काजार कोविडाक लागून पोस्टपोन जाल्लें. मागीर 3रे फावट नोव्हेंबराचे 23, 2021 डेट फिक्स केली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपांत पेटिशन घातलें. म्हाका इजाय चॅप्टर 45 वोल्ड 2 हें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. खूद हांव तुजे मुखार वेतलो. उंच सकयल आसात ते जागे सपाट करतलो. पितूळचे दारवटे मोडून उडयतलो. लोकडी आडबाऱ्याचे कुडक्यान कुडकें करतलो. हें हांव रिपीट करीत आसलें. थारायिल्ल्या दिसा नोव्हेंबराचे 23 म्हजें काजर बरे भाशेन जालें म्हूण दोनया देवाक हांव काळजान तावन दिनवासतां. आनी फावो जाल्ल्या सोर देण्या पासत हांव देवाक आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक आमच्या पासत मागल्या खातीर काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या वावराचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद मागता. महिमा तुका जेजू, वखाणी तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. थँक्यू जिजस. आय लव यू जिजस. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक अर्गां दिता. हांवें म्हज्या कामा खातीर ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोंक पिटिशन विसरलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड म्हाका दिल्लें. म्हजे एम्प्लॉयर सिरियस जाल्लो, कोरोनांत सिरियस जाल्लो. ताच्या खातीर मागणें दवरलेलें. तो कंप्लीट गूण जाला, बरो जाला आनी म्हजें कामय म्हाका बरें आसा. तशेंच आमची नेबर एकली भयण पडुल्ली, एक सायड गेल्ली, तिच्या खातीर हांवें मागणी वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ती आतां कंप्लीट गूण जावन बरें आसा. तशेंच हांवें त्या खातीर परतें वर्ड ऑफ गॉड विचारलें ब्रदरा कडेन.
एकले गुरुवारले भायर बऱ्या तरेन बाळान जावंक ती बऱ्या बाळान जाला. तशेंच म्हजी एक फ्रेंड ताच्या गर्भांत गेड्डे आशिल्ले ते गेड्डे दोन फावटी हॉस्पिटलाक गेले डॉक्टरान ऑपरेशन करीचे म्हळ्यार तिसऱ्या फावटी दाखयताना गेड्डे नात म्हूण सांगले. ए देवर ते आजोबाके देवाक हांव काळजां धांवन अर्गां दिता. तशेंच ते सुमार जाणां खातीर मागणें दवरलें ते मागिल्ले पुरो उपकार म्हाका मेळ्ळा. देवाक अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मँगलोरतावन म्हज्या न्हवऱ्याक HP मस्त लो जावन हुशार नासलो. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 30 वाक्य 2 वाक्य सर्विस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय आनी हांव हें रिपीट करनत आसली. आनी तशेंच म्हजो न्हवऱ्याकी हांवें तें वाक्य दिल्लें आनी धन्या देवान ताची भलायकी पाटी दिल्ल्या पासत जावन तुका अर्गां. थँक्यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू.